सुरुवातीक कितें गावया I1 आपटोन सायबा पडला दोनी रावशेव टोला मोचें आंग दुखोलें स्वरूप मोचें बोंगलें काकूत मोचिको काकूत मोचिको सायबा काकूत मोचिको काकूत मोचिको सायबा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजू म्हणटा मागात आनी तुमकां मेवतलें आनी दर दिसाक आमी मागता आमची मागणी आमी देवाशी दवरता पूण ती बाबाडटान आनी बरमोशान आमी ती करूंक देव आमकां दितलोच म्हूण ह्या विस्वासान आमी जिवंक आयच्या ह्या मिसान आमकां आदार आनी कृपा मागुया. पूण सोबार पावटी फुडें आमी चुकल्या आमच्या पातकांचो उगडास करून देवाचें एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सूर पुतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मोलान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवान सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकूत कोर. प्रार्थुया. एमिसा भेटयता मारिया इवोन कुतो ह्या आमच्या भयणी खातीर सासणाचें सूख देवान तिका फावो करूंक ह्या मिसान आमी मागता. आमची गरज आमची मागणी आमी देवा फुड्यान दवरुया. जे आज आपलो जल्माचो दीस बरमतात तांचे खातीर आमी मागुया. जीं कश्ट वतात पिडेंत आसात एकसुरी जे येतात तांचो उगडास करून मागात. संवसाराचे शांती खातीर मागुया. आमच्या पाप साहेबा खातीर मागणें चालूच दवर. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा तुजे शिवायर आमच्या जिवंक नजो. तुजे कुशे खाल आमी जेवच्याक तुज्या मोना पोरमोणें सारकें आसा तें जाणो जावं आनी तेंच कुशे मोनान आनी सुडसुडायेन करूंक आमकां कृपा दी. ही आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. एस्तेराच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी आपले पोरजेचो जीव संकटान आसलो तो पळोवन एस्तेर राणी सर्वेस्पराक शेरोना गेली. सर्वेस्पराक इस्रायलाच्या देवाक हे उतरांनी तिणें प्रार्थना केलें. म्हज्या दोनया आमच्या एकल्याच राजा म्हाका पाव. हांव एकसुरी तुजे शिवाय कोण म्हाका आदार दितलो ना. म्हजो जीव हांव आतां संकटान घालूंक वेता. म्हज्या भुरगेपणांत हांव म्हज्या घरांत म्हाका शिकयलां तें हांव विसरूंक ना. तुवें सर्वेस्परा सगळ्या राष्ट्रां मदली इस्रायल पोरजेक वेंचून काडल्याय
आनी सगळ्या पुर्विल्ल्या लोकां मदले आमचे पुरजोवांक सदांकाल तुजें दायज जावंक निवडून दवरलां आनी तुजे बासावणे प्रमाणे तुवें तांकां वागयल्याय. सर्वेस्परा, आमचो उगडास कोर. आमच्या आकांताच्या वेळार तुजें बळ दाखय. देवाचे राया आनीक सोर पोरवेदारा दोनया, म्हाका धीर दी. शिवा मुखार हांव आसतोली तेन्ना बुलयतल्या तसलीं उतरां म्हज्या तोंडान घाल. तांच्या काळजान आमच्या दुस्मानाचो राग घाल आनी हे पोरी दुस्मानाचो आनी तांच्या बागिल्यांचो भस्म जावन दी. पूण आमकां तुजे पोदवेन सोडय. सर्वेस्परा, म्हाका पाव, कित्याक हांव एकसुरी आनी तुजे शिवाय म्हाका आदार दिवपाक कोणूच ना. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलां. म्हणुया, तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. म्हज्या तोंडांतली प्रार्थन आयकोन घेतलें म्हूण सर्वेस्परा. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वाचतां. तुज्या दुता मुखार तुजी किर्तन गायतां. तुजे पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करता. जबाब, तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. तूं बरो आनीक विस्वाशी. सगळ्यां परस व्हडलें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारता त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलां आनी म्हजें काळीज गोठ केलां. म्हाका धिरान बोल्लाय. जबाब, तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणाक बालता तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रोचलाय. आतां म्हाका सोडूं नाका. जबाब, तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. उदकाराक सगळीं उबी रावया. निर्मळ काळीज देवा, रचून घाल म्हज्या ओड्ड्यान आनीक तुजे सोडवणेचो परतून म्हाका संतोश दी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवें आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एकदां जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी दार उगडटलें. कित्याक जो कोण मागता ताका सदांच मेळटा, जो कोण सोदता ताका सदांच गावता आनी जो कोण दारार मारता ताका सदांच दार उगडटलें. आपल्या पुतान उंडो मागलो जाल्यार ताका फातोर दितलो आनी मासली मागली जाल्यार ताका सोरूप दितलो. असलो कोण मनीस तुमचे मदें आसा जायत? तुमी वायटोवी जावनूय तुमच्या भुरग्यांक बरें तें दिवंक जाणोत जाल्यार कितलो अदीक तुमचो सुर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतात तांकां बऱ्यो वस्तू दिवचो ना? म्हणटूच दुसऱ्यांनी तुमचे ताय करचें म्हूण तुमकां जाय तशेंच तुमी दुसऱ्या ताय सदांच करात. ही आसा शास्त्र आनी प्रवाद्यांची शिकवण. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान ही. पकानी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या बाबा भयणानो अशें म्हणलेलें आसा, इफ युअर नीज आर शेकिंग, नील एंड प्रे. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां एस्तेर एक सादी वस्तुरी, जुदे वस्तुरी आनी मोर्देकाय ह्या मनशाचें ती आयकता आनी राजाक कडून राजाक मेळूंक आनी जुदेवांचो जीव सांबाळूंक दवरूंक ती वावुरता. तिच्या बाबा भयणानो, आनी हें करतना तिचें मागणें, सोबीत मागणें आमकां हाच्या पयल्या वाचपांत मेळ्ळां. आनी ती म्हणटा, म्हाका आदार दी सायबा,
तुजे भायर आनीक म्हाका आदार ना, कोणूच ना. आनी पितिशा भाव बिनादो, जेन्ना देवा ताई ती शरणा येता, देवाक आपले उस्के कोंती उबारता, तेन्ना ह्या जुदेवाच्या लोकांक ह्या मोरणांतली ती सांबाळटा. पितिशा भाव बिनादो, न्हूच तिचे मागणे, पूण तिका राजाक मेळून घेवचे खातीर वो राजाचें दर्शन तिका मेळचे खातीर तिची पोरजां खंय 3 दीस उपास आनी मागणे करता. पितिशा भाव बिनादो, मागण्या वरवीं आमी देवा आनी आमचे मदीं जो संबंद आसा तो अदीक आमी बांदून हाडटा. आनी जो मोगाळ आमचो देव, जो मोगाळ आनी जो सदांच उदार आमचे ताई, तो जें कितें बरें तें जेन्ना आमी ताचे लाय मागता, जें बरें तेंच आपल्या वेळा प्रमाणे हो देव आमकां सदांच दिता. शिव वर्तमानान जेजू म्हणटा, जो मागता ताका मेवतलें, जो सोदता ताका गावतलें, आनी जो दारार मारता ताका दार उगडटलें. आमचो विस्वास ह्या देवाचेर आसा काय? ही देवाची उतरां जेन्ना आमी आयकतात आनी अदी करून जेन्ना आमी मागणें करता तेन्ना ही देवाची उतरां म्हज्या कानार पडलीं म्हणटच कसले भक्तीन हांव देवाशी म्हजें मागणें दवरता जायत, आयज आमी विचारूंक गरज. सियनाचे भाग्यवंत कातारीन खंय अशें म्हणो, आय गीव टू दोज हू आस्क एंड आय इनवायट यू टू आस्क एंड आय एम व्हेरी डिसप्लीज्ड विथ दोज हू डू नॉट नॉक. पिशा भाव बिनादो, आमी म्हणटा देव आमच्यो गरजो जाणा, तरी आमी जेन्ना भावार्थान आनी विस्वासान भरून बरोवशान भरून त्या देवाशी आमी मागता तेन्ना तो देव आमकां दिता. आनी ह्याच भावार्थान ह्याच विस्वासान आमी दर दिसाक आमचे मागणी देवाक उबारूंक गरज. तर आयज आमी विचारुया, आमकांच हो प्रस्न करुया, कितलो भावार्थ आनी बरो वसो ह्या म्हज्या देवाचेर म्हाका आसा जायत. बेटोनें गीत गाऊया C39. C39. उंड्यानी सोऱ्या बोरी तुका बापा निरोन तोरी आमकां दिता जेजू बोरी आमकां दिता जेजू बोरी बापा आमची किरकोळ दाना जेजूचें मास रोगोत जावं दी सगल्यांक आमकां भुरग्यांक तुज्या जेजूक सोदां चिटकून रावं दी. म्हज्या भाव भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्वर आमच्या दयाळ बापा, आमचे ओत्रेक तुका मानो, तुज्या भुरग्यांची दानां आनी मागणी स्विकार करून आमची काळजां तुजेशी ओडून व्हर. ही आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं, तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दणवण दितना हो गुणाचें तूं बोळ मोडटाय. आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सासणाचें इनाम आमकां दिताय. त्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून
ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपले कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें वोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गोठ परगोठुया सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समोरमताव तुजें पुनर्जीवन पण आमी परगोट्टाव तुज्या येण्याक आमी वतरेकताव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोरवणीची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शिंवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्परा आखी प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोंवडी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडवी पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पडजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव आंकवार मारी देवा माई सांगाती बागेवन जुजे तिचो पोती बागेवन दोर्म दुता बागेवन जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना आमेन आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आमी बराबर उच्चारुया आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान वतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवें आसूं एकामेका शांती दियात
देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांत येवकार दिवंक आमी गीत गायतले. हांव D42. D42. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या घोवळ्या. बुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उंड्या. जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचें विसोबास्तान. ओरोण्यांतल्या सुक्या जाग्यार जेजू आमचें उदका तिकाण. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या घोवळ्या. बुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उंड्या. उबी रावया. प्रार्थया. देवा आमच्या कोंदवाल्या बापा, आमी घेतलोल्या जेजूच्या कुडी रोगता वरवीं आमची काळजां नवी कोर. ह्या संवसारांत कुडी आत्म्याची आमकां भलायकी दी आनी सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुतवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार. शेवटाचें गीत U17. U17. सायबा सांसुसे तूं आमचो आदार. जातो तूं आमचो निमाणो सुस्कार. वायटां विघ्नां तूं आमची निवार. आतां आनी मोरनाच्या वेळार. वायटां विघ्नां तूं आमची निवार. आतां आनी मोरनाच्या वेळार.